आर्ट एंड कल्चर जो आमचो आसा तो खरेंच खूब बरो आसा। आमी वो आर्ट एंड कल्चर प्रमोट करपाक जाय। खूब जाणांनी सांगले की आमचे जे नाटककार आसा, आमचे जे थियात्रिस्ट आसा, तेंकां खंय ना खंय सपोर्ट दिवपाक जाय, सपोर्ट प्रायज दिवपाक जाय। आयज ते दिसना, आयज खूब कमी दिसता, आनी तेका लागून आयज खंय ना खंय आमचे जे नाटककार आसा आनी थियात्रिस्ट आसा ते फाटी उरलेले आसा। तशेंच जेन्ना आमी पळयता आयज आर्टिस्ट स्ट्रगल करता, आयज कितलेशे आर्टिस्ट स्ट्रगल करता, कसलोय आर्टिस्ट आसूं तो स्ट्रगल करता। ही स्ट्रगलींग जी आसा ती खंय ना खंय तेंकां फाटी वळटा आनी बेकारीचेर व्हरता। आयज बेकार उरता घरांत। आमी मागता की ह्या आर्टिस्टांक व्हडले व्हडले हॉटेलांनी, जी फायव स्टार हॉटेल आसा तेंकां तितून तेंकां प्रोत्साहन दिवचो, कॉलॅबोरेशन करचें, टायअप करचो गव्हर्मेंटान आनी तेंकां थंय प्रोत्साहन दिवचो की थंय पर्फॉर्म करचो म्हणून। मांड कल्चराक फक्त 2 लाख दवरिल्ले आसा, म्हणल्यार जे जागोर जाता जावं बाकीचे जागोर आमचे खेळ जाता, कालो जाता, गोफ जाता, हेंकां फक्त 2 लाखूच एलोकेट केल्लो आसा। हो खूब कमी आसा। जेन्ना तेंकां प्रोत्साहन दिवपाक जाय ते खंय ना खंय फाटी उरतले, हेजेरूय वाडोवपाचो म्हूण मागता। सबसिडीज ज्यो आसा, ग्रांट्स आसा, त्यो टायम टू टायम डिलिव्हरी जावपाक जाय। आयज तेवूय डिलिव्हरी टायम टू टायम जायना, सो तेवूय मागता की जाता तितले बेगीन तेंकां डिलिव्हरी करच्यो म्हणून। आमच्यो कितलेशे फोक डान्स आसा ते दाखोवपाक जाय। आयज मागता सरकारा कडेन की दोन इन्स्टिट्यूट जावचे, जावं एक स्टेडियम टायप जावचो जितून आमचे फोक डान्स आसा, कला आसा, आर्टिस्ट आसा, आमचे मांड्स आसा, हे खंय ना खंय थंय प्रोमोट जावंक जाय आनी तेंकां पार्टिसिपेट करपाक मेळपाक जाय। आमचे कुझीन आसा तेंवूय पार्टिसिपेट करपाक मेळपाक जाय। ते दोनी जोड पावलान, जे आमचे ट्युरिजम डिपार्टमेंट आनी आर्ट एंड कल्चर हेंच्यानी जोड पावलान, दोन अशे स्पेशल घालचे जितून एंट्री फीज आसतले आनी एंट्री फीज घेवन ट्युरिस्ट येवन पळोवपाक मेळटले। आनी शिगम्याक आयज पळयता आमी, शिगमो जावं कार्नवाल जाता, ते शिगमो जावं कार्नवालान आयज खुबशे जाण बाकीचे स्टेटींचे समाज आसा आयज ते पार्टिसिपेट करपाक लागल्या। आमी समज बाकीचे स्टेटींचे समाजांक हांगा पार्टिसिपेट करूंक दिले नाल्यार गोंयचो जे हे आसा, कला आसा, सांस्कृतीक क्षेत्र आसा तो खंय ना खंय डायल्यूट जातलो आनी फुडें जी गोंयचो कल्चर आसा तो गोंयचो कल्चर उरची ना। सो मागता जे आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंटा कडेन जावं ट्युरिजम डिपार्टमेंटा कडेन तेंच्यांनी लक्ष दवरचो की गोंयच्या कलाकारांकूच फुडें जावचें आनी गोंयची जी प्रथा आसा ती राखून दवरपाची। ही समज आयज आमी राखना नाल्यार फुडें डायल्युजन जातलें आनी गोंयची जी कला आसा ती प्रस्तूत करपाक मेळची ना।